बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 30 आणि 4 8वी ओळ. Psalm 34 verse 8. साका आणि पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताका शरणा येतात ती सुभागी. होय मगचनो आयतरासो बागी दीस San Pedro आणि San Paul दोगां आपोस्तलांची दाबाजीक परब. तांचे बरी आमी सुमयाक साकोन पळोवंक ताका शरणा येवंक सांगता जमल्या वसा तांचे सुवे मेळोन सुमयाक आराधन करया आनी ताका शरणा येवया. गावया आमी हे अपुर्बेचें भजन. सर्वेस्परा बापा क्रिस्ता जेजू समया पवित्र आत्म्या पाराक्लिता. A27 पेज 33 A27. सर्वेस्पोरा बापा, सर्वेस्पोरा बापा, सर्वेस्पोरा देवरसनारा, सर्वेस्पोरा बापा, सर्वेस्पोरा बापा, सर्वेस्पोरा देवरसनारा, सर्वेस्पोरा, सर्वेस्पोरा, सर्वेस्पोरा सदा वंदन तुका. सर्वेस्पोरा, सर्वेस्पोरा, सर्वेस्पोरा सदा वंदन तुका. Krista somia Jesu, Krista somia Jesu, Krista somia Jesu sarvondara, Krista somia Jesu, Krista somia Jesu, Krista somia Jesu sarvondara, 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 sarvondara sada vandan tuka. Sarvondara, sarvondara, sarvondara sada vandan tuka. होय भगवान पेद्रो आणि पाऊला समय मेळो आज समयाक आमी वंदन करया. पेद्रो म्हणालो, तूं म्हाका कोण म्हूण म्हणटाय म्हणटा. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. यू आर क्रायस्ट सन ऑफ द लिव्हिंग गॉड. आज समयाक आमचे कडेन विचारता, तूं म्हाका कोण म्हूण म्हणटाय. समयाक आमी सांगया, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तूं समी सडवंदार. त्या समयाक समी म्हणून वळखोन, सडवंदार म्हणून वळखोन ताका आराधन करया. तस पवित्र आत्मा आमकां आदार दिता, कृपा दिता. पवित्र आत्म्याक आराधन करया आनी म्हणया, पवित्र पराक्लिता. पवित्र पराक्लिता, पवित्र पराक्लिता, पवित्र पराक्लिता भुजवंदारा, पवित्र पराक्लिता, पवित्र पराक्लिता, पवित्र पराक्लिता भुजवंदारा, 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 भुजवंदारा सदा वंदन तुका. भुजवंदारा, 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 भुजवंदारा सदा वंदन तुका. वै बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक त्रिएक देवा orto देवंस ते एक जण त्या त्रिएक देवाक वरच्या देवाक आमचो सदांच मोग करतल्या.
आमचे सवय सदांक काळाच्या हो पवित्र सक्रामेंतान आमचे खातीर हजार सल्ले आमचे सुमया वंदन करया नमान करया आराधन करया आनी गावया प्रिय देवा मोगा सागोरा आराधन तुका देवा मोगा सागोरा देवा मोगा सागोरा मोगा सागोरा त्रिये देवा मोगा सागोरा देवा मोगा सागोरा देवा मोगा सागोरा मोगा सागोरा त्रिएक देवा त्रिएक देवा त्रिएक देवा त्रिएक देवा त्रिएक देवा सदा वंदन तुका त्रिएक देवा त्रिएक देवा त्रिएक देवा सदा वंदन तुका हालेलुया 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 स्मया हालेलुया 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 देवा बापा पुत्र आणि पवित्र आत्म्या सर्व आराधन मान आणि उगला पोवसल्या सर्व वंदन आणि महिमा तुका आराधन तुका मान तुका आमच्या समया सर्व वंदना आमच्या रचणारा पुसणारा सांभाळणारा पराक्लित्या मसदरा देवा सदांच आमच्या ते आसच्या वस्ती करच्या आमकां सलोन वचच्या तुका वळखोंक फावो करच्या तुजी कृपा आमचेर वचच्या हालेलुया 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 सर्वेस पोरा सर्वेस पोरा सर्वेस पोरा सदा वंदन तू सोडवोंदारा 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 सदा वंदन बुसवोंदारा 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 सदा वंदन तुका त्रिएक देवा त्रिएक देवा त्रिएक देवा सदा वंदन तुका होय आमचो देव त्रिएक देव ओडतो बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आज आमकां आयच्या ह्या भोव अपुर्बायेच्या दिसा भगवान पेद्रूक आनी पावलोक आमी मान करतना पवित्र सभेच्या दोन खांब्यांक थस त्रिएक देवाक आमी वंदिता ताका मान करता कीर्तन 30 आनी 4 आमी पयली वळटावन 8वी वळ कड्या Psalm 34 verses 1 to 8 ते सर्वेस्पराची वाक्यांनी आमी करया आज पेद्रो आनी पावलो बराबर मेळोन तांणी सदांच देवाची स्तुती केली ताची वाक्यांनी केली त्याच देवाची कृपा तांणी तांच्या जिवितांत वर्णिली महात कार्यां ताणें केल्ली हर एक महात कार्यां तांणी गाजयली त्या समयाक तांणी साकलें आनी पळयलें आज देवाचें उतर म्हणटा साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो ताका शरणां येतात ती सुभागी कीर्तन 30 आनी 4 5वी वळ म्हणटा ताचेर न धरलया तुमचे मुखामळी परजळटले लचेन तुमची तकली पंदा तुमी घालची नांत वय आमचो देव निजाकी बरो भगवान पेद्रूक आनी पावलोक बरें केल्लो अपोस्तल केल्लो रक्त साक्षी जावंक फावो केल्लो आज आमकां आमच्या जिवितांत बरें केल्लो आमकां ताची महिमा वाकणी करूंक फावो केल्लो आयच्या ह्या वर्त दिसा ह्या दोनी अपोस्तलां सवय मेळोन
पेद्रू आनी पावला सुमे मेळोन सुम्याची वाकरणी करया. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा, सर्व काळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो, सर्व काळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो. ताची स्तुती निरंतर, ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली, म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परातय म्हजो आत्मो वडवीक उसारता, सर्वेस्परातय म्हजो आत्मो वडवीक उसारता. कलतीये आयको आनी संतोष भोगो, संतोष भोगो. म्हजे सवें सर्वेस्पराची महिमा गाया, म्हजे सवें सर्वेस्पराची महिमा गाया. सांगाता मेळोन ताच्या नांवाची स्तुती करुया, सांगाता मेळोन ताच्या नांवाची स्तुती करुया. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, सर्वेस्पराक हांव सोदतां. तो म्हाका जाप दिता, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया, ताचेर नदर लाया. आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले, आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पंदाक, लजेन तुमची तकली पंदाक. तुमी केदींच घालची नात, तुमी केदींच घालची नात. हांगा आसा एक दळदिरो, हांगा आसा एक दळदिरो. सर्वेस्पराक तो उलो मारता, सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता, सर्वेस्पर ताका आयकता. आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता, आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक, सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता, ताचो दूत वेडो घालता. आनी तांकां सोडयता, आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया, साका आनी पळया. सर्वेस्पर कितलो बरो, सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरणां येतात तीं सुभागी, शरणां येतात तीं सुभागी. एक घडी बोर आमचे दोळे धांपया. आज देव सोमे आमकां आपयता, ताची वाकणी करूंक, ताका महिमा दिवंक. भगवान पेद्रू आनी पावला बरी जशें तांणी देवाची कृपा आनी काकुळट मोग सगळे आपणावन ताका साकोन पळयलें आनी सर्वेस्पराक ते शरणां जाले. आज आमी तेच बरी तांचे सवय मेळोन सुम्याची स्तुती करया. एका पुर्वेचें कंथार आमी गावया. हे नवें कंथार आतां आमी गायत आसतना आमचे उपरांत तुमी गावचें. कितलो बरो देव, ताची वडवीक आमी नियाळून आतां आमी गावया, सर्वेस्पराची स्तुती करया. जेजू परमोळ तुजो एका फुलातो सरको. जेजू मोग करो कोणाच्याच मोगाक आमी सरी करूंक नजो. त्या सुम्याचो मोग, ताची काकूळ, ताची दया नियाळून निरंतरी स्तुती करया. कळ्यो बिड्या. परमळ तुजो एका फुलातो सरकोयनेजो. जेजू परमळ तुजो एका फुलातो सरकोयनेजो. जेजू सोमो करो कोणाच्याच मोगा सरकोयनेजो. जेजू सोमो करो कोणाच्याच मोगाक सरकोयनेजो. जेजू सोम्या तुझे नावच पुरो दुस्मान करून पारो. जेजू सोम्या तुझे नावच पुरो दुस्मान करो. जेजू परमळ तुजो एका फुलाचो सरकोयनेजो. जेजू सोमो करो कोणाच्याच मोगाक सरकोयनेजो. हय जेजूस मोग व्हरता. जेजूस तो मोग आमी नियाळून, ताची दया, ताची काकूळट आमी नियाळून ताची स्तुती करया. सगळ्या मनान, सगळ्या काळजान आमची मनां काळजां बानास ताची स्तुती कर, ताची कृपा आमी आज भोगया, अनुभव करया, ताका साकोन पळोवया. जेजू म्हज्या देवा खुशी मनान करता तुजी सेवा. जेजू म्हज्या देवा
खुशी मौनान करता तुझी सेवा जेजू श्रीमंत बाबा तुका दिल्याशिवाय तो रावचोना जेजू श्रीमंत बाबा तुका दिल्याशिवाय तो रावचोना पिडेन तूं वासाय जेजूक मारबुलो भलायकी तो दितलो पिडेन तूं वासाय जेजूक मारबुलो भलायकी तो दितलो दुखांनी कश्ट तुजे करून बरो भावांतन तूं मारबुलो दुखांनी कश्ट तुजे करून बरो भावांतन तूं मारबुलो जेजू म्हज्या देवा खुशी मौनान करता तुझी सेवा जेजू श्रीमंत बाबा तुका दिल्याशिवाय तो रावचोना वय जेजू इतलो बरो ताचेर आमचो वावट विश्वास सदां उरो तो आमची मागणी आयकता तो आमचे सुदैक कान दिता भगवान पेद्रो आनी पावला बरी आमकां खुरपेन करता ताका गवाय दिवंक ताका साक्षी जावंक फावो करता आस दोगांय आपोस्तलां सोवे मेळोवन सर्गीन दळभरान सोवे मेळोवन स्तुती करया ताका उलो मारया ताची वाखणी करया ताका महिमा दिवया जेजू उतर तुजे जावन आसा वावते झरी सारके बरी जेजू जेजू उतर तुजे जावन आसा वावते झरी सारके जेजू जिवीत म्हजे जावं दी तुज्या जिविता सारके बरी जेजू जेजू जिवीत म्हजे जावं दी तुज्या जिविता सारके जेजूचे नांव वोंटाचेर खेळोया जिवीत जेजू भेटोवया जेजूचे नांव वोंटाचेर खेळोया जिवीत जेजूक भेटोवया जेजूक आमच्या काळजांत येवकार दिवया जेजू सोमो करुया जेजूक आमच्या काळजांत येवकार दिवया जेजू सोमो करुया जेजू उतर तुजे जावन आसा वावते झरी सारके जेजू जिवीत म्हजे जावं दी तुज्या जिविता सारके जेजू जिवीत जेजू जिवीत म्हजे जावं दी तुज्या जिविता सारके तुज्या जिविता सारके ओय जेजू जिवीत म्हजे जिवीत म्हजे जावं दी तुज्या जिवीत आमी स्तुती करया हालेलुया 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 ओय जेजू ओ वर्ततो वर्ती तुझी काको वर्ती तुझी करपा तुझी स्तुती करतले तुझे नाव उलो मारतले तुझी वाखणी करतले भगवान पेद्रो आनी पावला बरी आमकां त्या कृपेन तूं नडयताय तांकां तुवें आपोस्तल जावन मेजता तुज्या कृपेन तांकां बरी केलें तुका साक्ष दिवंक रक्त साक्षी जावंक फावो आज सांजचे सगळे मेळोन आमी तुका वाखणटा तुका नावाडटा तुजी स्तुती कीर्तना आमी गायता तुजी कीर्ती आमी गायता आमी प्रेज यू थँक यू ग्लोरिफाय यू ब्लेस युअर नेम सदैव सांग तुजें नांव हालेलुया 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 देवाचें उतर आमी आयकुया मातेवस वंजलावस 16-13 वळ मॅथ्यू chapter 16 verses 13-19 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मातेवा परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुमिया
उपरांत सेजारिया फिलिप्पी नांवाच्या प्रांतांत येवन पावल्या वेळार जेसून आपल्या शिष्यां लागीं विचारलें, मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? तांणी जाप दिली, थोडे तो स्नान दोतोर जुआ म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात, आनी हेर तो येरेमिया वा प्रवाद्यां पैकी एकलो म्हणटात. तवळ जेसू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? सिमोन पेद्रोन जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तवळ जेसू पेद्रोक म्हणालो, बागी तूं सिमोन योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणेय मनशान न्हय, बगा सर्गींच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगतां, तूं पेद्रो म्हणजे खडाप, आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो, आनी पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गींच्या राज्याच्यो सावयो दितलो. जें कितें संवसारी तूं आडवरतलोय तें सर्गी आडवरलेलें जातलें, आनी जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें जातलें. देवाचें उतर हें वाकनी तुका क्रिस्ता. एकडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. आज भगवंत पेद्रो आनी पावलो दोग दमदूत आपोस्तल, रक्त साक्षी, सुमयान विसरले शिस्ते आपोस्तल जाले. सुमयाक साक्ष तांणी दिली, ती बरी खबर तांणी परगटली. सुमयान दिल्लें मिसांव तांणी केलें. आज तांकां आमी मान करता आसतना, आज देवाचें उतर नियाळता आसतना सुमी आमकां तीच कृपा दिता. सुमी आमकां ताका साक्ष दिवंक ताचे आपोस्तल शिश्य जावं, आमी ह्या संवसारांत जियोंक त्या सुमयाक परगटोवंक तो आमकां फावो करता. तर आमकां जाय ताची कृपा, आमकां जाय तसो ताच्या पवित्र आत्म्याची कृपा, त्या पवित्र आत्म्याक आमी मागया आमचेर. हें उतर आमी नियाळता आसतना आज तांच्या जिवितांत कितें जालां तें तुमी आमचें तें करता म्हणून आमी पातयो तें वळखोंक मानून घेवंक, आज ताची कृपा घेवन आमी बरीं जावंक तसो पवित्र आत्मा आमची काळजां मनां उगडोवंक मागया आमी. गावून गीत पवित्र आत्म्याचें D31 पेज 106. धाड तुज्या आत्म्याक आमचेर. Pour out your spirit, Lord. Pour out your spirit. धाड तुज्या आत्म्याक, धाड तुज्या आत्म्याक, धाड तुज्या आत्म्याक आमचेर. बापा धाड तुज्या आत्म्याक, धाड तुज्या आत्म्याक, धाड तुज्या आत्म्याक आमचेर. धाड तुज्या आत्म्याक, धाड तुज्या आत्म्याक, धाड तुज्या आत्म्याक आमचेर. बापा बापा धाड तुज्या आत्म्याक, धाड तुज्या आत्म्याक, धाड तुज्या आत्म्याक आमचेर. आत्म्या ये तुज्या मंदिरांत, आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत, आत्म्या ये हांव आशेतां, आत्म्या ये हांव राखून आसा. आत्म्या ये, आत्म्या ये तुज्या मंदिरांत, आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत, म्हज्या जिवितांत, आत्म्या ये हांव आशेतां, हांव आशेतां, आत्म्या ये हांव राखून आसा. देवोय तुजो आत्मो, देवोय तुजो आत्मो, देवोय तुजो आत्मो आमचेर.
जेसू देवोय तुजो आत्मो, देवोय तुजो आत्मो, देवोय तुजो आत्मो आमचेर वयचेसू. देवोय तुजो आत्मो, देवोय तुजो आत्मो, देवोय तुजो आत्मो आमचेर. जेसू देवोय तुजो आत्मो, देवोय तुजो आत्मो, देवोय तुजो आत्मो आमचेर. आत्म्या ये तुझ्या मंदिरांत, आत्म्या ये मोच्या जिवितांत, आत्म्या ये हांव तानेता, आत्म्या ये हांव राखून आसा. आत्म्या ये तुझ्या मंदिरांत, आत्म्या ये तुझ्या जिवितांत हांव तानेता, हांव तानेता. आत्म्या ये हांव राखून आसा. Pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vaisamyam, Devoy tuzo atmo amche, tuझ्या भुरग्यांचे रास आत्म्यान आमकां बर कृपेन बर. हालेलुया, हालेलुया. देवान तुझो आत्मा आमचेर, तुका उलो मारतेल्यांचेर, तुका तानेल्यांचेर, बुकेल्यांचेर. Fill the hearts of your faithful Lord. आमकां स्मय सांग कृपेन बरोस. Hallelujah, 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 Lord. Let your spirit fall उच्चार पार देवाय. भगवान पेद्रो आणि पाऊल सुमिया तुझ्या कृपेन भरले, तुझे अपोस्तल दान दत्तांका केले. आज आमकां त्या स्मरीत तुवें विंचल्याय, तुझे शिस्सां आमकां आपयले, तुझी कृपा तूं आमकां दिताय, तुझे आत्मा आमचेर वताय. त्या आत्म्यान आमकां नितळ आनी निर्मळ करताय, सुडका सुरवोन दिताय, आमची मनां काळजां उगडताय, उसवडायताय. We thank you, praise you, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Naman beri kurban berlei samtuje sangata Srem to tu sudem sudem fall tuji kuschen Jesu bagian meriada vachme hamawapian kati vinadikar hataniam cha warna chikali. Amen. Mahima Bapa kani Putra kani Pavitra Atmaka. Praise the Lord. Hallelujah. Magal babaino as amka aitara sodis bo warto bagidis. आणि आम्ही आचरण करचे दाबाजीक पेस्त भगवान पेद्रो आणि पावलाचे. आईच्या दिसा आमी म्हणटा पवित्र सभा आपल्या आरंभातय नदर मारता आणि आपल्या आरंभार आपणाक एक स्वरूप दिल्ल्या दोगा श्रेष्ठ व्यक्तींचो उडास संभ्रमता. साम पेद्रो आणि साम पावल विविंगड कालेतीचे तरी तांकां पवित्र सभेचे दोन खांबे तशेंच क्रिस्ता खातीर जोडोवन सर्गींची वाट उजवडावचे दोन दिवे म्हणून आपयला. आनी आयच्या वांजलांत
तेंच सवालां जेसून शिसांक विचारलेली लोक म्हाका कोण म्हूण म्हणटा आनी दुसरें वैयक्तीक सवाल तुमी म्हाका कोण म्हूण म्हणटात आनी पेद्रूची जाप तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत देखून आज हे दोग खांबे आनी दोन दिवे हांचे विशयी आमी थोडो नियाळ करया आमच्या जिविताक कितें लिसांवास मेळटा म्हणून आमी समजोवया जाणा जावया सान पेद्रू आमी जाणा योनाचो पूत आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें योनाच्या पुता तो गलिलिया सरोवराच्या तडीच्या बेतसायदा गांवचो काजारी मनीस काजार जावन कफरनवांत तो जियेतलो ताचो भाव आमी जाणा आंद्रे ते दोगी आंद्रे सुवें पागी जावन आपलें जिवीत सरताले पागी मसली पक्षे सो दोग मसली पक्षे आनी म्हणटात दोगी स्नानीक जुवांचे शीस जावन आसले पूण सोम्यान तांकां प्रदेतरान पेद्रूक मनुश्याचो पागी जावंक आपयलें लुकाच्या वांजेलांत 5व्या वस्वरांत आमी वाचता तवळटावन ताका केफस म्हळ्यार आरामायक भाशेन खडाप लाथ्या भाशेन पेत्रा वा पेत्रूस म्हणजे खडाप म्हणलें नांव ताका दिलें आनी उपरांत जेजू थंय ताणें आपलो भावार्थ उसारलो आयच्या वांजेलांत पळया ताणें म्हळें तुमी म्हाका कोण म्हूण म्हणटात तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत यो क्रायस्ट सन ऑफ द लिव्हिंग गॉड आनी अशें उद्गारतना सुमयान ताका भागी म्हळें आयच्या वांजेलांत आमी आयकता 16व्या वस्वरांत 17वी वळ मातेवचो वांजेल आनी म्हूण धरून सुमयान म्हळें भागी तूं खडाप ह्या खडपाचेर हांव म्हजी धर्म सभा बांदतलो आनी पाताळाचे दरवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात सर्गींच्या राज्याच्यो सावयो हांव तुका दितलो संवसारी तूं कितें आडवरताय तें सर्गीं आडवरलेलें आसतलें पूण संवसारी कितें सोडयताय तें सर्गीं सोडयलेलें आसतलें जुदेवांचे कानून कोर्तीन म्हणटात हे दोन शब्द वापरतले बांदचें आनी सोडोवचें देखून जेजून हे शब्द पेद्रूक उल्लेख करतना पेद्रूक प्रमुख स्थान दिलें म्हणून आमकां स्पश्ट जाता आनी उपरांत जेजूच्या जिवनपणा उपरांत पयलें पेद्रूक जेजू दिश्टी पडलो जुदास इस्कारियोताच्या जाग्यार मातियासाक विंसतना पेद्रून मुखेलपण घेतलें थंय आमी वाचता पवित्र पुस्तकांत पेंतेकोस्ता दिसा पयलें परगट शिकोवन दिल्ली पेद्रून जावन आसा पयलो शर्माव आनी उपरांत सानेद्रीन सभेच्या सांद्यान उद्देशून तो उलयता पयले फावटी जुदेवा मदल्यांक भावार्थ्यांच्या जम्याक ताणेंच स्विकार केल्लें आनी उपरांत हेर धर्माच्यांकी म्हळ्यार जेंतिलांक जेंटायल्स ताणें पवित्र सभेक स्विकार केलें आनी पयलें परगट अजाप केल्लें ताणेंच एका तोंट्याक बरें केल्लें रुपें आनी भांगार म्हजे कडेन ना पूण जेजू नाजरेताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुका सांगता उठ आनी चल आनी उपरांत पवित्र सभेच्या पयल्या महासभेर थंय निर्धार करचें उतर तस उलयलो पेद्रू जेजून ताका दिल्लें मेसांव सुरवेक आमी जाणाव हाचेर तुजेर पवित्र सभा बांदता तो भियेलो एक भोवणी ताणें ताका बिया किडें दिलें सुरू जेजून ताका विंचल्या कूडले तो पवित्र बागेवन न्हय आसलो जावं दी पूण जेजून ताका विंचलें आनी ताका पवित्र केलें आनी पयलें सान शिसांच्या की शिसां पैकी सक्कळ शिसां पैकी द फर्स्ट प्लेस प्रायमसी ऑफ पिटर आमी म्हणटा आनी तो पयलो पाप साहेब जालो पळया सोमी विश्वासी आमकां खंयच्या आमी जातीचे कातीचे आमचें कालें बॅकग्रावंड आमी कसलीं तें परत सोमी पळयना आमचें फाटलें जिवीत ताका नाका पूण जर सोम्यान आमकां विंचला आनी सोमी विंचल्या प्रकार आमी ताका सहकार कृपेक सहकार दिता तर पेद्रू बरी आमी सोम्याक साक्ष दिवंक शकतले हांव खंडीत जाता हा सो संदेश पेद्रू आमकां दिता आनी पेद्रू थंय आमी पळयता तसली कृपा सोम्याची आनी आतां दुसरें आनी एकलो मनीस साम पावल कांय उणो न्हय 12 जाणां अपुस्तलां पैकी न्हय जाल्यारय सोम्यान ताका विंचलो
आमी म्हणटा स्नानीक जुआ उपरांत क्रिस्तांव धर्माच्या अप्रतिम व्यक्तींपैकी सांब पावलो जावन आसा म्हणयेत. अन्य जनांगामध्ये शिंपडलेल्या जुदेवा मदल्या ताका जुदेव आनी ग्रेस्त संस्कृतीन परिणता आसली. देवान ताका दिल्ल्या मिसावान ताचें व्यक्तित्व आनी ताणें जोडली वाडावळ पूरक जाली. जुदेव न्हय आसल्ल्यांक तो आपोस्तल जालो. सांब पावलाक आमी म्हणटा अपोस्टल टू द जेंटायल्स, जेंतिलांचो. आनी पवित्र सभेक जुदेव धर्माच्या शीर मनोभावाच्या मुठींतले मुक्त करचें ताचें मिसांव जावन आसलें. दामास्काच्या वाटेर ताका भेटोवन ताका परिवर्तन केल्ल्या जिवन जेजूचो अनुभव ताका क्रिस्ताचो उर्बेस्त, सुडसुडीत आनी धैर्यादीक मिशनरी करूंक शकलो. आनी सांब पावलोचीं पत्रां आमी वाचल्यार सुमार पत्रां आसा, तुमकां कळीत आसा कितलीं 7 ताणेंच बरयल्लीं म्हणटात आनी हेर ताच्या मार्गदर्शनान बरयल्लीं तसलीं जावन आसात. आनी आयच्या काळार ताणें शिकयल्ल्या सताचे शिकवणेक साक्ष जावन आसात. ताच्या आपोस्तोलीक पत्रांत ताण वळटा न्हय ताची शेळमोडाय, तकलेची जानवाय वा ताची इच्छासक्त बगार सर संगती क्रिस्तातय म्हणल्यार ध्येयकाल क्रिस्ताचो पटलावदार जावच्याक क्रिस्तातय ताणें दाखयल्लो पाशावी मोग. तो म्हणटा कोरिंथीच्या पहिल्या पत्रांत 9:22 वळ सर्वांक सर्व जावच्याक टू बिकम ऑल थिंग्स टू ऑल. आनी ह्या खातीर जावं दगदवणी, जावं अवमर्याद, जावं अस्कतकाय ताका विचलीत करूंक शकली ना, विंगड करूंक शकले ना. देखून पवित्र सभेक क्रिस्ताची मिस्ती कूड एफेसरांचें पत्र 4:12 वळ जावन रुपीत करच्याक उर्बेन तो वावुरलो. सांब पावलाची जिणी आमी पळयल्यार पत्रांनी आमकां कळटा तशें कस तशें मिसांव. देखून पावल म्हणल्या नांवाचो अर्थ म्हणटात ल्हान म्हणून. त्या प्रकार वेळा आदींच जल्मल्लो म्हणटा. 7 म्हयने जायनासतना जल्मल्लो हांव म्हणटा तो. आनी तो म्हणटा ताका आपूण सेवक वा अपोस्तलां पैकी निमाणो मात्र न्हय, देवाच्या लोकां मदें निमाणो म्हूण सयत आपणाकच ताणें आपोवंक तो दाखयलो ना. हांव निमाणो पूण अपोस्तलां पैकी, देवाच्या लोकां पैकी. पूण जाय की मरण पावुल्लो क्रिस्त ताचें तें आसलो, जियेवचो क्रिस्त ताचें जिवीत जावन आसलो म्हूण सांगीत. देखून आज पेद्रू आनी पावल दोगांयचो आमी आज उडास करतना, दाबाजीक पेस्त करतना मोगाळ भवा आनी भयणी ते दोगी क्रियाळ व्यक्ती जावन आसून एकल्याचो वावर आनी एकल्याच्या वावराक पूरक जावन आसलो आमी म्हणयत. दोगी क्रिस्ताच्या गुंडायेन क्रिस्ताचो तांणी मोग केलो, व्हडतो मोग दोगांयनी. आनी दोगांय विशयी ती उतरां आमी म्हणयत. कसलीं उतरां? सांब पावलान कोरिंथीच्या तिमोथीच्या 2 पत्रांत 4:7 आनी 8 वळ अशें बरयलां. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां, शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां, म्हजो बाबर्थ हांवें सांबाळला. आतां नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकूट नितीचो म्हूण सुविधार म्हणटात तो सोमी त्या निमाणे दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्ही, ताच्या येण्याक अत्रेगून आसलेल्या सुमेस्तांकी तो दितलो. देखून खरेंच क्रिस्तांव समुदाय पुसून काडूंक आयतो जाल्ल्या आमी म्हणटा चक्रवर्ती निरोच्या आडाळत्या काळार तो नितीवंतपणाचो मुकूट तांकां दोगांयकी एकाच काळार मेळ्ळो. जे सुरविल्ल्या पवित्र सभेचे 2 खांबे आनी 2 दिवे आनी तांकां कशें ते जियेले, जेजूचे शीस आपोस्तोल जावन तशेंच ते मेले. तांकां दोगांयकी मार्तीरपणाचो कुरो लाभलो. त्या निरोच्या काळार, चक्रवर्ती निरोच्या काळार दोगांयकी ताणें जिवेशी मारले. आनी जेजून सांगले बरी पेद्रूक वातिकान दोंगरार, आतां सा पेद्रूची काल म्हणटा आमी बेसलिका आसा, सेंट पिटर्स बेसलिका रोमान, थंयसर ताका कुर्सार मारलो. पूण सुमयान कुर्सार मेल्ले बरी म्हाका मरोंक हांव योग्य न्हय म्हणटा पेद्रू. देखून ताका तकली सकयल आनी पांय वयर करन कुर्सायलो. रोमाचो नागरीक जावन आसल्या पावलूक
ताका कितें केलें? ताका शहराच्या वणटी भायर त्रेपोंटेन म्हणल्यार ऑस्ट्रियान रस्त्यार तकली कापून जिवेशी मारलो. आनी आतां त्या जाग्यार सान पावलाक समर्पिल्ली मजबूत बसिलिका आसा. हांव रोमाक गेल्ल्या वेळार 2013 हे दोनी कॅथेड्रलांक वा तांच्या इगर्जांक वचून वेचें भाग म्हाका मेळ्ळें. थंयसर सान पेद्रूची बसिलिका आनी एक सान पावलाची आनी एक बसिलिका आसा. आज आमी ह्या दोगांय पावलोक आनी पेद्रोको आज तांचें स्मरण काडटना आज सुमयाची कृपा आमी नियाळटा. कशें जिवितांत तशें मरणांत. कशें आमी बावडटात जेजूक ना केवळ तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणचे पूण तो बावडतो जियोवचो. आज आमी कातोलिकां क्रिस्तवां आज आमचेर जायते अडखळ येतात. सवारपणी आमच्या बावडताचेर येतात. आमच्या बावडताची एक परिक्षा जाता. इट्स अ टेस्ट ऑफ आवर फेथ. पूण टेस्ट आसलें आमी ह्या पेद्रो आनी पावला बरी टेस्टिमनी करून बदलीचे. टेस्ट शूड बिकम टेस्टिमनी. जेजूक साक्ष आमी दिवचे. देखून आज आमी मागया मगाळ बाबा आनी भयणी ह्या पेद्रो आनी पावला बराबर मेळोन आज सुमयाची कृपा ह्या आराधनांत आमचे खातीर आमी मागया. एक भगिवंत जेम्स अल्बेरियोन तो म्हणटा जेजू आमचे थंय जियोवंक आशेता. आमचें व्यक्तित्व म्हणजे आमच्यो आलोचनो पयस जावन ताच्यो आलोचनो आमच्यो जायचे. ताची आशा आनी भोगणां आमचीं करूंक ताचें काळीज आमचे थंय रसूंक तो आशेता. आमच्यो सर इच्छा आमच्यो वंदवण्यो मनशापणाच्यो आमच्यो सर करण्यो न पयस करून जेजू आपली इच्छा आमचे थंय घालूंक आशेता. जशें पेद्रू आनी पावल थंय ताणें केलें आज सस जेजू आमचे थंय करूंक आशेता. तर आमचे दोळे आमी दामप्या ह्या घडये आज आमचें काळीज मोन सुमयाक दिवया. ह्या दिसांनी जुनांत आमी सगळो म्हयनो आतां खाली एकच दीस उरला 30 तारीख फाल्यां सगळे म्हयनो आमी जेजूच्या काळजाक आमी आराधन केलां. ताच्या काळजाचें भक्तीपूण आमी आदारलां. पर शुक्रारा जेजूच्या काळजाची आमी परब केले. सोनवारान मरियेच्या निश्कळंक कथावीन काळजाची स्मरण आमी केलें. आनी आज आयतार हे दोग विशेष कृपा सुमे आमकां दिता. देखून आज सुमयाक आमी आपोवया आमचे थंय. ताची कृपा आमी घेवन तांचे बरी आमी जावंक सुमया बरी आमी जावंक सुमे आमकां फावो करूंक गावया. आमी हें गीत प्रभुचें जेजू ये म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जिणयेन म्हज्या सर संगतीनी आनी म्हाका तुज्या कृपेन भर. कम जीसस. हे सुमया E19 page 118. जेजू ये म्हज्या काळजान जेजू ये म्हज्या आत्म्यान जेजू ये म्हज्या मनान जेजू ये म्हज्या जिवितान. वया आमी आपोवया. जेजू ये म्हज्या काळजान म्हज्या आत्म्यान जेजू ये म्हज्या आत्म्यान म्हज्या मनान जेजू ये म्हज्या मनान म्हज्या जिवितान जेजू ये म्हज्या जिवितान. काळजादार उगडून सुमया राखून आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. काळजादार उगडून सुमया राखून आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. मागया आमी सुमया बरी आमी चिंतूंक सुमया बरी आमी उलोवंक सुमया बरी आमी करूं. भगवान पेद्रो आनी पावलोन जशें देवाच्या आदारान कृपेन बरोवन ताचे शेस आपोस्तोल जावन सुमयाक साक्ष गवाय दिली. आज आमी तशें करूंक सुमे आमकां कृपा दिता. तशी कृपा आमी मागया आनी घेवया. तशा कृपेन आमी बरीं जावं
हरी एकली बरी जावन ताका साक्ष दिवंक तो फावो करूंक कम लॉर्ड येस तुमी आमच्या चिन्नांत आमच्या शब्दान करनेंत आमच्या जिवितांत जेसुये म्हज्या चिन्नांत जेसुये म्हज्या शब्दांत जेसुये म्हज्या करनेंत जेसुये म्हज्या चिन्येन जेसुये जेसुये म्हज्या चिन्नांत म्हज्या शब्दांत जेजुये म्हज्या शब्दांत म्हज्या करनेंत जेजुये म्हज्या करनेंत म्हज्या चिन्येन जेजुये म्हज्या जिणयेन काळजादार उगडून सुमयाराक कोण आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता हय सुमयाक आमी आपल्या तो आसल्यार ताची कृपा आसल्यार आमकां पुरो आमचे सर कश्ट आमचे दूख आमची पिडा शिडा संकट सका दिव्या देवाचें उतर आमकां सांगता लुकास वांजला 20:1-30:4 वळ ह्या संवसाराच्या राटावळींनी तुमची काळजां मनां कोशेडां दाड्डी जावंक सोन्नाकात हे अंसस्करणां दाड्डी जावंक सोन्नाकात म्हणटा होय आमची मनां काळजां सुमयाक दिव्या आज कितें दूख आसा सगळें कितें सुदारना आमी जियोंचे न्हय सुमयाक भेटोवया ताचे थंय आमकां संपूर्ण सुडका आसा सोडवण आसा भलायकी आसा शांती समाधान आसा तो आसल्यार ताची कृपा आसल्यार पुरो भगवान पेद्रो आनी पावल कशें ते सादे मनीस भागी जावन आसलो तो पेद्रो आनी पावल क्रिस्ताक वळखनातलो पूण आपोस्तोल जालो सगळें देवाच्या कृपेन आनी तांणी देवाच्या कृपेक दिल्ल्या सहकारान आसस्स समिताच्या कृपेन आमकां बरो सर बांदपास बंदडेंतलें पिडेंतलें वायटांतलें आमकां निवारूं सुडका दिवं आमी मागया आमी आशेवया ताची कृपा आमी घेवया स्विकार करया ताका आमच्या काळजांत आमी आपोवया जिवितांत आपोवया कुटुंबांत आपोवया कम लॉर्ड ब्लेस अस जेसुये म्हज्या कश्टांत जेसुये म्हज्या दुखांत जेसुये म्हज्या पिडे शिडेन जेसुये म्हज्या संकश्टांत जेसुये म्हज्या कश्टांत म्हज्या दुखांत जेजुये म्हज्या दुखांत म्हज्या पिडे शिडेन जेजुये म्हज्या पिडे शिडेन म्हज्या संकश्टांत जेजुये म्हज्या संकश्टांत काळजादार उगडून सुमयाराक कोण आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता काळजादार उगडून सुमयाराक कोण आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता वय मागया आमी जेजूक आपोवया आनी खंयसर जेजूची आमकां गरज आसा ताच्या कृपेची आमकां गरज आसा जावं आमच्या कुटुंबांत जावं आमच्या संबंदांत जावं आज कोणी कश्टा संकश्टांक वळख चल्ले आसात कुटुंबांत वा आस्पत्र्यांनी घरांनी आश्रयांनी समस्यांनी वळवळ आसात उडास कडयां तांचो ह्या घडये जेजूक आमी आपोवया तांचे खातीर तांच्या आयक त्या कश्टा संकश्टांत जेजू आसा तो सुडका दिता जायची रियेकली भलायकी कुडीची मोतीची आत्म्याची जायते जाणां रिणांत आसा जायते जाणांक आज काम ना कश्टां वयर कश्ट सलवणे वयर सलवणी येवन आसा ते सगळें बदलो म्हूण मागया जेजू बदलिता तो आमकां आशिर्वादीत करता ती सलवणी जैतान बदलिता ते आमचे सलवणी वा निराश आनी देस्पॉट जाल्ली मनां काळजां बदलिता
जेजूक आपोवया घट्ट भावार्थान विश्वासान हरी एका संगतीन जेजू आसा जेजूचें नांव आमी उलो मारया जेजूच्या नांवान आज मागया डिक्लेअर ब्लेसिंग्स ओवर यू तुझ्या जिविताचे कुटुंबाचेर मोगाच्या हरी एका कोणा खातीर तूं मागताय तांचेर हरी एक संद्यांचेर आनी तेंच बेसांव आमी मागया सगळ्या संवसाराचेर विविध राष्ट्रांचेर आज झुजां सगळीं आख्खेर आसा म्हणून आनी कितें आज प्रकृतीचो विकोप जाता जनवरां पावसा निमती आवरां निमती येतात भूंयकंपणी जाता सगळी समी सांबाळूं आनी राखूं हरी एक विशय सगळे संगती समियाक भेटून आमी मागया आमचो देश आमचो गांव शांती समाधाना खातीर आमी मागया सवार आनी हांगासर ते सवां बरयल्लीं आसात आनी जायतीं जाणां ऑनलायनार आमचे मीस आराधन सवार संगती पळयतात तांचोय आमी आज उडास करया हरी एक ते सवां मागणी हे मंदिर हांगासर आसच्या ह्या जागांक हरी एक भाव भयणीक आमकां कुमोक आदार दिवच्या हातेरां सावन समी वापरचे हरी एकल्यांक तशा कृपेन सा पेद्रो आनी पावला बरी हरी एकल्यांनी तांचे मिसांव करूं जायशे कृपा आनी सर बांदपास बंदडेंतलें वायटांतलें सैतान दुस्मनाच्या पासांतलें आमकां सुमेसांक निवारो म्हणून आमी मागया सुमयाक आपोवया जेजू ये आमच्या मिसावान आमच्या कुटुंबान हरी एका संगतीनी ये आमी तुजेर दिश्ट घालून भवार्थान विश्वासान जियोंक मिसांव करूंक आमकां फावो कर तुका साक्ष दिवंक फावो कर सुमया कम लॉर्ड जीसस कम जेजू ये मोच्या कुटुंबान जेजू ये मोच्या मिसावान जेजू ये मोच्या दोसान जेजू ये मोच्या हरी एक मेठान जेजू ये मोच्या कुटुंबान मोच्या मिसावान जेजू ये मोच्या मिसावान मोच्या संतोषान जेजू ये मोच्या संतोषान हरी एक मेठान जेजू ये मोच्या हरी एक मेठान काळजादार उगडून सुमया राखून आसा तुका स्वीकार करून तुझे थंयची येता काळजादार उगडून सुमया राखून आसा तुका स्वीकार करून तुझे थंय काळजादार उगडून सुमया राखून आसा तुका स्वीकार करून तुझे थंयची येता काळजादार उगडून सुमया राखून आसा तुका स्वीकार करून तुझे थंयची स्तुती कर मागया हालेलुया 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 होय सुमया आमकां विशेष कृपेन भर आज भगवान पेद्रो आनी पावलो तुवें कशें कृपेन भरलें आपोस्तोल आनी रक्त साक्षी तांकां केलें त्याच कृपेन आमकां तूं भर तांचे बरी सुमया तुजे बरी आमी जियोंक आमी चिंतोंक उलोवंक आनी करूंक जियोंक फावो कर सर तांच्या बांदपास बंदडेंतले निवार हरी एक वायटांतली आमकां निवार हरी एक संकश्टांतली पिडेस्तांतली निवार देवसा दुस्मनाच्या पासांतली निवार चड आनी चड तुज्या कृपेन आमी आमचें कुटुंबा मोगाचें हरी एकल्या ज्या कोणा खातीर आमी मागता तांकां तूं बर हरी एक पिडेस्ताच्या आत्म्याक हांव सुमया तुज्या नांवान बंदी करता आय डिक्लेअर हिलींग ब्लेसिंग प्रोविजन हरी एक बेसांवां मागणी तूं आशिर्वादीत कर चड तत्वारांतलें संकश्टांतले अनवरांतली आमकां निवार तुजें रास तुजी कशी योजना जारी आसा आनी सुमया तुका महिमा जावं आमचे थंय आमच्या कुटुंबान संबंधान हरी एका आमच्या संगतीनी मिसावांनी सुमया हालेलुया हालेलुया bless us Lord heal us deliver us and sanctify us thank you Lord अर्गां तुका जावं हे मागणी हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमी मागया प्रत्येक तरान आमी हरी एक मागणी ते समास आयच्या वट्ट दिसा भगवान पेद्रो आनी पावलो सुवाय मेळोन आज जेजूक सुमयांक बळयता आसतना जुलाय म्हयनो आमी सुरू करता बेगीनस
ह्या म्हयन्यांत विशेष रितीऱ्यो आसात हांगासर. पयल्या हप्त्याक 6 तारखेतावन 10 तारखे पर्यंत कोंकणी रितीर आसा आमची सादी हर एका म्हयन्याची पयल्या हप्त्याची. ताचे उपरांत इंग्लीश 17 तावन 20 तारीख. ताचे उपरांत कोंकणी विशेष भलायकेची रितीर 20 आनी 4 तावन 27 24 to 27 आनी उपरांत निमाणे 28 to 31 आमाल पियोने मादक द्रव्यांक वळखसल्ल्यांक विशेष ही सुटकेची रितीर आसा. ह्या रितीरां खातीर विविध समा खातीर आमी मागया. सो आमच्यो गरजो सुमयाक भेटोवन ताचें बेसांव घेवंक आमकां आमी तयार करया. गवया आमी निमाणें गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता. येद्या व्हडा सक्रामेंत सास्तांगनामा करूया. पुर्विल्या त्या रूपाबद्दल नव्यो रिती आदार्या. सोलवोन वेचा अस्कत विश्व भावार्थाचें बोळ दिव्या. जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यान हरसिता. तुका तुका स्पिरिता समासमी नावाडता. प्रार्थूया. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बोगी सारको तुझ्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिसरांक मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जोची येताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना. तकली बगावन भक्तीपणी आमी सुम्याचें बेसांव जोन घेवया. तुमकां सुमेज सांग आमी बागी सान पेद्रूचे आनी पावलाचे दोग पवित्र सवेचे खांबे आनी 2 दिवे तांचे अपुरबायेचे पेस्त दाबाचीक आमी मागता. पेस्ताचे शुभाशय आनी आमचे रितीऱ्या विशयांत तुमकां विवर आमी येदोळूस दिला दिवनूच आसा. आमचे खातीर तुमी मागा. ह्या मंदिरा खातीर मागा. ह्या दिसांनी विशेष रितीर इनर हिलिंग रोथ कादोश तिमातावन चलोवन आसा. जायते जाणां रितीरेन वांटो घेवन आसात. आमचे मेसा आमी सदांच ऑनलायनार तुमी पळयतात. हरी एका दिसा दायजी वळडार 6:30 तावन 7:30 सोमारा तावन सोनवारा आराधन आनी मेस आयतारा 2 वरां. सकाळींचें आराधन 6:30 तावन 7:30 9 तावन 10 मेसाचें बलिदानी आसा. तशेंच विविध कामांक तुमी कुमोग करनासात. तुमकां सुमेज सांग आमी देवाचे वेसनार आशिर्वादा मागता. आमचे खातीर तुमी मागता आसतना तुमकांय आमच्या मागण्याचो आदार आमी बसयता. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू.